हांव हे जो हाजनाचो चेअरमॅन आनीक जायतलीं वर्सां जालीं हांव म्हगे भाव एकठांय हें करताय. म्हणपा तें पयलीं आमी हें आख्खें पासां शेत रोयताय, आख्खी total boundary more than 2 lakhs सुमार जमीन रोयल्या आनी जाया रोयल्या. ह्या पावटी भरपूर पीक जालो आमकां आनी एक पावटी जालें म्हणटकीर मागीर शेतकारांक कितें बेनिफीट दिवपाक कितें इनकम हाडपाक तें उदक हारें उदक भितर घेताय. आतां आमी गेलो नोव्हेंबरान, नोव्हेंबरान उदक गेलो तें जरगती जरगती सुंगट मारताय, बारीक बारीक सुंगट पोटाय मोटे पोटाय. आनी हे पाटी कितें जालें, हे पाटी शेत रोयलो म्हण इल्लेशें नुस्तें हावडी बो जालें, चोणक भरपूर खूब जालें आमकां, चोणक जालें, शेवटोय जालो, कोंकोर मोटें जालें, सुंगटूय सा मोटें जालें. आनी आमी तें सामकें ऑक्टोबरा म्हयन्याक सगळें टोटल ड्राय करून वचून मारलोलें. पूण आतां ह्या 6 म्हयन्या भितर आमकां हें सगळें आख्खें नॅचरल फीश कांयच गायल ना, सगळे गेट भितर करून ते सगळें नुस्त्या. आनी आतां इल्लेशें नुस्त्या चड रावते मोटें जाता कित्याक तेका ती शेताचो सोरो मेळटा ती तेगे आवड. शेत रोयना ते हे भाशेन नुस्तें जायना, हे भाशेन सुंगटूय मोटें जायना. पूण आतां नुस्तें बरें पडलां तुमकां? बरें पडलां, आतां गूड क्रॉप भरपूर पडलां, राश पडल्या. आनी स्पेशली हिंगा गांवचो लोक येता हे हाजना नुस्त्या म्हणून, म्हणजे आमी हे हाजना भोव बरें टेस्टी नुस्त्या सारकें. स्पेशली पयस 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 सान देखून हिंगा येता, हिंगा गांवठी मोडो तुवें लोकल मडगांव सान आनी कितें भायल नुस्तें हाडल्या जबरशें तितली गिरायक जायना. हे हाजना म्हणपा तें भरपूर गिरायक आमकां फूल येता. ते हावडीचें नुस्त्या 6 म्हयन्यान नुस्त्या आतां मारलां आमकां. नांव कितें? नांव नोवर काजन टेनेंट असोसिएशन, नोवर काजन. आनी भरपूर रोयता. आनी नेबरींग आमगे आनी एक खाजन आहा ते सायडीक, पोनकातर काजन म्हणून, तेंय आमी गेलो आहा. ते शेतकार आमी नाय पूण आमी ते ऑप्शनाक गेलो आहा. त्या शेतकारान दिवपाक हांवें कितले ऑफर दिली, तुमगेलें रोया हांव रोयन फ्री रोयन दिता म्हूण. पूण ते थोडे शेतकार समजताय ते रोयल म्हणटा तूं हाजन तूं तुगे करपाक ते कितें तरी आसता तेंगेलें. पूण आतां हें 7-8 वर्सां सुमार जालीं हे शेतकार म्हाका दिताय तूं रोय आमकां कांयच नाका म्हूण. फकत तेंकां मागीर वर्सा वाडे नुस्तें मान उरलो मेंटेनन्स करताय बांदाचो आगय आनी उरलो आहा ते शेतकारां मागीर कितेंशें शेतां एश म्हूण तेंगेले कितें हाडटाय पयशे, शेतां तेंगे रायट आसा म्हूण. आनी हें शेत रोयत सान आनी ते भाशेन नुस्तें जाता, भरपूर नुस्तें जाता. आतां तूं चोयलां आसतलें चोणाक भरपूर पड आमकां हे भाशेन चोणाक पयलीं जायना आहलें. आनी हे भाशेन सुंगट मोटें सुंगट टायगर बीन ते भाशेन पयलीं जायना आहलें. तें आतां शेत रोयत सान चड जावपाक लागलां. ताका लागून शेतकार आमकां कितें सांगता वर्सां तें रोया म्हूण. आनी शेतकारांकूय सांगलां म्हणजे आतां आमगे हें आहा ती पयलीं मायन पान केलो आहा, पायन त्रास काडून पयलीं जोत घालून रोयताले, ते आतां जोत घायना. आतां ते आमकां रिजनल ट्रॅक्टर दिता, मेशीन दिता लिवपाक, ते हेजे आमकां भरपूर फायदो पडटा, सगळें फ्री जाता. रुई कितें नांव? रुई मिनेजीस.